प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. वो दीस देवान आमकां दिल्लो आमी संतोश पावया, आनंद पावया. जेजू दिता सुडका आनी आशिर्वाद. हाचे आशिर्वाद आनी सुडका आमी घेवंक तयार जावया. हे आसरे टी व्ही खातीर आमी मागता. हांगासर एक अवकाश मेळटा देवाचें उतर आयकूंक आनी सदांच तांकां बरें जिवीत मागता. बरें लांब आमी हाचे एंडींग केदाळासना जावन दी हे दीस वता वृद्धी जावन आसूं दी म्हणून मागता. ह्यासर टी व्हीच्या काम करतल्यांक आनी वावरतल्या सगळ्यांक बसून प्रार्थिता. देव ताका शांती समाधान दिवन दी. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचे न्हू आज आमी जियेता एक बऱ्या टायमार जियेता. बऱ्या टायमार म्हळ्यार बऱ्या वातावरणांत आमी जियेता. कोणी तर चिंता जाल्यार आमी असो एक संदर्भ आयला आमच्या तेणेणे देशांत तशें अशें म्हणून मस्त सांगचे आसात. पूण कितें जाल्यार आमी आज आमी जेजू क्रिस्ताच्या अधिकारा खाला आमी जिवन आसा. आमच्या समयाच्या हाता खाला आमी जिवन आसा. देखून आमकां संवसारांत कितें घडल्यार आमकां कांय जायना आनी आमी हरयेपटी स्वतंत्र जावनूच जियेता. कसलोय अवस्थे समस्या ह्या संवसारांत उदेल्यार आमकां कितेंच जायना. कित्याक आमचो देव आमचो जेजू क्रिस्त आतां सदां आनी सर्वदां एकच. तशें आमचीं कार्यां आतां सदां आनी सर्वदां एकच बराबर आसतात. आमकां चड जालें उणें जालें तें जालें हें जालें हें जालें तशें कांय ना. सदां दीत कशें क्रिस्त आसा तशेंच आमचें जिवीत जावन आसा. कित्याक आमचे खातीर क्रिस्तान मस्त कश्ट सोंसले आमकां बचाव करूंक आमकां पातकांतल्यान भायर काडूंक म्हणून आमी बायबल वाचता. आमचें सगळ्यांचें वजें ताणें ववयलां. देखून आमी आमचें वजें ताणें ववयलां. देखून सर्गीच्या बापान आमचें वजें ताचेर घालां. देखून आमी आज निश्चिंत जावन जियेता. आमकां मस्त टेन्शन म्हळ्यार मस्त आमच्या माथ्यांत भार काडून जिवची गरज ना. कित्याक इसाया प्रभुच्या ग्रंथान अध्याय 53 सांगता, कश्ट दगतांनी ताका चिडूंक सरस्परा बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकांचें पारीकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपल्या संततीक पळोवंक ताका फावो जातलें आनी लांब आवक ताका मेळटलें. हाचे उद्देशी सरस्पराची खुशी सफळ जातली. हे वळवळे सोंसल्या उपरांत तो उजवाड देखतलो. आपल्या जाणवावरीं तो संतुश्ट जातलो. नितीवंत म्हजो सेवाक जायत्यांक नितीवंत करतलो. ताच्या अपराधाचो भार तो आपणाचेर घेतलो. वय आमच्या अपराधाचे भार ताणें आपणाचेर घेतल्यात. वय आमचो सगळेचो भार सरस्परान ताचेर घाला. देखून आज आमचो भार आमी घेवन चलना. ताका तर जेजू कितें सांगता माथेवाच्या वांजेलांत 11:28 सांगता की तुमी कश्ट येतले न्हू वजन वयतलो न्हू म्हजे सरशे या हांव तुमकां विशव दिता. हें सदां सगळ्यांक कळीत आसलें उतर जावन आसा. तुमी कश्ट येतले वजन वयतलो हांव तुमकां विशव दिता. म्हजें जुवोवया म्हजें लक्ष शिका तुमकां समाधान मेळटलें. देखून आमी सदां एकच बराबर आसा. कळ्ळें एर फेर म्हणटा तें ना आमच्या जिवितान. कश्ट येवन दी नश्ट येवन दी पिडा येवन दी समस्या येवन दी आमकां कांय टेन्शन करचें आमकां चड बेजारां येता आमकां विचलीत जावन जिवची आमकां गरज ना. कारण आमचो जेजून आमच्या समयान आमचो भार ववयला. देखून जायतो लोक आज आपलो भार खुद्द वोवन आसात. देखून ती सांपडटात आनी ती कश्टांत आसतात आनी ती समस्यान. कित्याक म्हळ्यार जेजून आमकां एक मागणें शिकयलां. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर सुकयल्यान आमी बक्षीस दाव तशें आमची पातकां बोगोस म्हण आमी मागणें आमी सुरू बायबलांत बरयलें मागणें आमकां शिकयलां जेजून. कित्याक आमचो दिसपडटो ग्रास म्हणटाना आमी सडावत जावन चिंतचें कितें की आमच्या पोटाचें गावचें म्हणून मा चिंतचें ना. सकाळीं हे मागणें आमी करता जाल्यार आयचो दिसपडटो ग्रास. आयचो दिसपडटो ग्रास म्हळ्यार आयच्या दिसा सगळें कितें घडोवंक आसा आनी आमकां कितें जाय आमी कितें सोडूंक आसा आमकां कितें समस्या येतात आमच्या जिवितान कितें अडखळी येतात हें सगळें त्याच्या एका मागण्यांत शामील जाता. म्हळ्यार आमकां जाय जाल्लें प्रोटेक्शन आमकां जाय जाल्लें खाण आमकां जाय जाल्लें बरें वातावरण आमकां जाय जाल्लें शारिरीक भलायकी आत्मीक भलायकी ही सगळें तांतू येता.
वय प्रत्येक जण म्हळ्यार दिसत पडटा ग्रास म्हळ्यार आमी सांगता आमकां कळीत आसा की आमी देवाचें उतर त्या देवाच्या उतरांत ते संपूर्ण मेळून आसा. देखून आमकां चिंतची गरज ना. सकाळीं उठून आमी एक पुटी आमच्या जेजू क्रिस्ताच्या हातान आमी समर्पीत करता. वय आमी समया वो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी सगळें तातूंत आयलें. खाली तें मागणें म्हणून न्ही आमी आमचो दीस पडतो ग्रास म्हणून न्ही पूण आमी सकाळीं उठून कितें मागणें करता आमी आमकांच जेजूच्या हातान दवरता. आमचो बार आमचे कश्ट आमचे वळवळे आमचे प्रॉब्लेम समस्ये आमी जेजूच्या हातान दवरता. आमी समस्येन फ्री जाता. मागीर आमकां चिंतची गरज ना. वय सांपेद्र बरयल्या पत्रांत अध्याया पयल्या पत्रांत अध्याय 5 थंय सांगता तुजो सरस्पराच्या बळवंत हाता घाल तूं विनम्र जावन राव आनी तुजो भारताचेर घाल. तुजो भारताचेर घाल आनी समाई येताना तो तुका वयर उखलतलो. तुजो भारताचेर घाल म्हळ्यार आमचो भार आमी ताचेर घालचो. आमचो भार ताचेर घालचो म्हळ्यार कशें सकाळीं उठून टी व्ही पळोवची गी सकाळीं उठून मोबायल उखलून कितें न्यूज पळोवचें गी सकाळीं उठून कल टेन्शन बेजारान उठून ना. आमचो भार एक ताचेर घालिजे जाल्यार पयलें उठून आमी देवाक आमच्या अर्दां स्तुती करतना देवाक आमी उडास काडटना बाकीचे राटवळ पळयतना पुराय कार्य देव वयशिता. देखून आयच्या दिसा खालीं जालां सकाळीं उठ्ठा नंतर न्यूज सकाळीं उठ्ठा नंतर टेन्शन बेजाराई हें सगळें संवसाराचें वजें घेवन आमी उठ्ठा. देखून आमकां देवा लागीं सरूंक जायना. आमी आमचो भार घेवन आमी भोंवता. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्त येवच्या पयलें हे भार घेवन भोंवतले सगळे प्रवादी सगळे देवाचे मनीस जावं पुरो हे सगळे भार घेवन भोंवतले. पूण जेजून आयल्या उपरांत आमचो भार ताणें उखल्ला हें आमी खंडीत जाणा जायचें. आज आमकां एक रक्षक आसा. आज आमकां सोडवणदार आसा. आज आमच्या जिवितान आमच्या सांगाता रावचो आमच्या काळजान रावचो एक सोमी आसा. आमचे कश्ट दूख नश्ट पिडा शिडा वोवन सोयकलो आसा. आमकां चिंतची गरज ना. पूण आमी कित्याक चिंता म्हळ्यार आमचे खातीर तो कुर्सार मेला. आमचे खातीर ताणें कुरीस वयला. आमचे खातीर ताणें कोड्यांचे मार केल्यात आनी आमकां ताच्या मरणा वरी ताच्या कोड्याच्या मारावर आमकां सुटका मेळ्ळ्या म्हूण आमी विसरून गेल्या. आमी विसरून गेल्या. वय जायते बरें तशें घडटा. आमी ल्हानशे समस्या आयल्यो जावं ल्हानशे कश्ट आयल्यो म्हणल्यार आमी चंचल जाता. आमी कितें करचें कितें करचें कितें करचें कितें करचें करचें कांय ना. जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवर तूं आनी तुजें कुटुंब बचाव जातलें. हालेलुया हालेलुया. पूण आमी आमचो विस्वास खंयचेर वकिलांचेर जड्जांचेर आमचो विस्वास पॉलिटिक्स लिडरांचेर आमचो विस्वास अधिकाऱ्यांचेर थोड्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर आमचो विस्वास टी व्हीचेर आनी आमी मोबायलाचेर आमचो विस्वास आमचेच अधिकार आमच्याच पावराचेर ना. आमी केदाळे जेजूक आमचो रक्षक सोडवणदार म्हूण आमी स्विकार केला की किर्तनांत तशें बरयलें 91 आमी वाचता तें की कितें सांगता थंयसर आमी सोमया जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक आमी आमचो सोमी आनी दोनी म्हण स्विकार केला. देखून कसली विपत्ती अनवरां आमच्या तंबा लागनात. हालेलुया हालेलुया. देखून त्या काळार आमी देवातान पयस आसल्या म्हळ्यार देवान आमकां क्रिस्त मरिपातच आमकां सोडवून मेळ्ळां. हें व्हडलें आमचें वजें वयलां देवान. सुरवेर तावन पळोवंक गेल्यार तशें नातलें. पूण आमकां आज आमी बागी जावन आसा आमी आशिर्वाद जावन आसा कित्याक आमचें वजें आमच्या सोम्यान वयलां. कित्याक म्हळ्यार एका काळार देवाचें उतर आमकां सांगता पळय एका देवाचें उतर अध्याय एफेसियन अध्याय 2:12 आनी 13 सांगता. एफेसियन बरयल्या पत्रांत अध्याय 2:12 आनी 13 कितें सांगता. त्या काळार तुमी क्रिस्तांतावन पयस आसल्यात आपणाचें म्हूण विंचून काडिल्ल्या इस्रायल परजेच्या घराण्याक मेळनासतना परकी जावन आसल्यात. देवान आपल्या परजेक दिल्ल्या बसवण्यांनी तुमकां वांटून येतलो. ह्या संवसारांत बरवशे विणे देवा विणे तुमी जिवन आसल्यात. पूण तो वळ पयस आसल्यात तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान ताचें रक्त मारिपात लागीं हाडल्यान. हालेलुया. क्रिस्तच आमची आनी तुमची शांती. वय आमी एका काळार पयस आसल्या इस्रायल घराण्याक परकी जावन आसल्या. देवान केल्ल्या बसवण्यांचेर त्या बसवण्यांचेर आमकां कांय आमकां तें तातूंत नातलें बरेंशे विणे देवा विणे आसल्या. बरोवस ना देवा विणे देविना ह्या सगळ्यांत आमी संपडून आसल्या. पूण आतां कितें जालां आतां तो वळ पयस आसल्या तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवटाच्या
एकवटान ताच्या रक्ता मरे पार लग्गे हाडल्यान देखून क्रिस्तान आमकां जेजू क्रिस्त देवा लागी संबंध परतून जोडून दिला आनी क्रिस्तान आमचे वजे वयल्यान देखून आमी त्या वेळार आमकां पुराय होगडायलेलें इस्रायल देवाच्या बसवण्यांनी बसवणी कितें आसलें मस्त बसवणे आसा देवान बायबलान मस्त बसवणे बरयल्यात एक उदाहरण सांगचें इसाया प्रवाच्या पटी सांगता 43 की हांव भिये नाका हांव तुजो देव जावन आसा घाबर नाका हांव तुजे सांगत आसा एक ल्हानशी संगत मागीर इसाया प्रवाच्या ग्रंथांत अध्याय 54 सांगता थंयसर वो पर्वत आपलो जागो सोडीत हे दोंगर आपल्या जाग्यात सरून वयतीत म्हजो विश्वासी मग तुका कितें सांडचो ना हे बसवणे आनी तितलेंच न्ही आसतना आनी कितलेशे बसवणे कितलेशे प्रॉमीस देवान केल्ले आसात देखून ह्या प्रॉमिसांत आमकां कसलेंच कळीत नासलें कारण आमकां कोणेंच तांतलें रक्षा दिवचें कित्याक जेजू क्रिस्तान येवन ते बसवणे कंप्लीट केले हालेलुया जेजू क्रिस्तान येवन तो बरोवसो आमच्या जिवितांत आमी होगडायले पुरा ताणें पाटीन दिलें कित्याक म्हळ्यार आमी पातकी जावन आसतनाच जेजू क्रिस्त कुर्सार मेलो म्हूण बायबल सांगता रोमागरा बरयल्या अध्याय 5 देखून पातकी जावन आसतनाच देवान आमकां सांडिल्लें जावं पुरो कित्याक म्हळ्यार आमची करयां तशीं आसलीं पूण क्रिस्तान येवन आमचो संबंद जेजू क्रिस्ता थंय जोडलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून हांगा सांगता कितें म्हण एफेसियन 2 अध्याय 1 सांगता 2 अध्याय तुमच्या अपराधा आनी पातका वरवीं एका काळार तुमी मेल्ल्यात तोळ तुमी ह्या संवसाराचे खोटे वाटेन चलोवन आसल्यात अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासींच्या अधिपतीक तशें देवाचे उतर मस्त चलतल्या मध्ये राज करता त्या आत्म्याक तुमी काल जावन आसल्यात वय आमी तशें आसले सुरूतान पळोवंक गेलें जाल्यार आमी बायबलान थोडी आमी संगती आमी नोट केल्यार झगडे लढाय आसा थोड्यांनी इसारचें आसा बायबलान मस्त झगड्याचे लढायचे आनी तें बरयलां त्या दाविदान ते झगडी गेली ताणें झगडी गेली आनी झगडले मोगाचे न्हू हे झगडी लढाय काबार करच्या बसतच हे सगळें शांतचें वातावरण दिवचें बसत समाधानाचें वातावरण दिवचें बसत क्रिस्त आयलो हालेलुया तोच आयलो त्या खातीर देखून कोणेंय चिंतना की पोरणे आसल्यान झगडे आसात ह्या थोड्यांचे मायंड तशें उलयता थोडे सांगतात तशें म्हजे कडेन सवाल केल्ले आसा ऐकल्यान थोड्यांनी हे कित्याक म्हळ्यार क्रिस्त आमकां जावन आसा नवो सल्लो आमी अनुसरण करतना पोरण्या सल्लो जावन आसा बेजीक आमकां कितें आमी शिकयता तें पळयता हांव पोरण्या सल्ल्यांत आसलें सुखी आमकां करूंक नात नव्या सल्ल्यांतले जेजू क्रिस्ताक मात अनुसरण करून आमकां जिवंक आसा देखून पोरण्या सल्ल्यांत जायते कडेन झगडें केल्लें जायते कडेन वातावरण पाड आसलें जायते कडेन एकामेका दुस्मान आसलें पोरण्या सल्ल्यान दांत आनी दोळ्याक दोळो म्हणून आसा पूण नवो सल्लो येतना तुज्या दुस्मानाचो मोग कर तुज्या पेल्याचो मोग कर तुका शिराप घालता आशिर्वाद घाल तुज्या एका गाला म्हळ्यार दुसरो घाल दाखय कितलें बरें न्ही गे आमकां जेजू क्रिस्ता सवय रावचें देखून क्रिस्तान आमचें पुराय व्यक्तित्व बदलिलां संपूर्ण आमकां कंप्लीट बदलिलां आमी पोरणे कितें आसलें तें आमी सांडलां क्रिस्त सवय आमी नवी सृश्टी जावन आसा पोरणे सगळें गेलें हालेलुया वय पोरणे धरून आमी नांव आतां देखून नव्या हाका आमी जेजू क्रिस्त सवय येतना आमच्या जिवनांत आमी होगडायलें पूर आमकां फाटीं मेळ्ळां परतून हांगा सांगचें जाल्यार पळय त्या आत्म्याक तुमी काल जावन चलतल्यात खंय एफेसकारा बरयल्या पत्रांत अध्याय 2:1 जावन मुखार त्या आत्म्याक खंयच्या आत्म्याक उतर मस्तून चलतल्या मदें राज करता आत्म्याक तुमी काल जावन चलतल्यात पळोवंक गेल्यार आमी जुदेवी एका काळार त्याच बरें जियेतले आमच्या कुडीच्या विश्वांत दोशी करचे कर आमच्या सैमाच्या अत्रेकाक वा चिन्नाक तृप्ती करूं सोदतले आनी अशें आमी हेरां मनशां बरी सैमानच देवाच्या क्रोधाक बली जाल्या पूण अपार कुळतीन भरलेल्या देवान आमचो ताणें मोग केल्ल्या अदीक मोगा पासून पातकां वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्त सवय पुनर्जीवन केली हालेलुया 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 क्रिस्त सवय आमकां पुनर्जीवन केली देवाचे दयेन तुमकां सोडवण मेळ्ळी क्रिस्त जेजू ते एकवटान जियेतले आमकां ताणें जिवन दोटयली आनी ताचे सवय सिंहासनाचेर बसचो अधिकार अवकाश करून दिलो हालेलुया हालेलुया मुगाच्यान एक ल्हानशें उतर सांगचें जाल्यार पळया पयलें बापा बापा म्हणून कोणाक गुर्तू नासलें बाप कोण कितें बापा म्हणून कोणी उलयनासलें देवाक विविध नांवांनी उलो करतले कोणी सांगतले यहोवा जायरा यहोवा शम्मा यहोवा
राफा यहो सिडकेनो यहो शालोम ही नांवां देवाची आसली. ही नांवां सगळे उलो करतले. पूण बापा म्हणून कोणें उलो केल्लें ना. पूण आमकां मात्र हें व्हडलें एक देणें मेळ्ळां, व्हडलें एक आशिर्वाद मेळ्ळा की आमी आमच्या देवाक डॅडी अब्बा म्हणून आमकां उलो करूंक जाता. देखूनच कितें जालें, पयल्या बापा म्हणून तांकां कोणाकी मेळनासलें भाग आमकां मेळ्ळा. आनी बापायची प्रॉपर्टी, बापायची हक्क कितें आसा भुरग्यांक मेळटा. पयलें तांकां मेळोना जावंक पुरो. देखून आमकां ह्या जनरेशन म्हळ्यार आमकां क्रिस्तांत विश्वास करतल्यांक आमकां सगळ्यांक आमकां हे सगळें देवाचें कितें प्रॉपर्टी आहा ती आमकां मेळ्ळा. ही आसबुदीक न्ही, पयशे न्ही, पूण आमकां सर्गींचें राज आनी देवाचें राज आमचें जावन आसा. हालेलुया. सर्गींचें राज आमचें जावन आसा. त्या सर्गींच्या राजान कितें सगळें आसा तें आमचें जावन आसा. देवाची प्रॉपर्टी. रोमाकारा बरयल्या पत्रांत अध्याय 8 सांगता, तुमी भुरगीं देखून 8 सांगता थंयसर देवाचो आत्मो आमच्या आत्म्याक आश्वासन दिता की आमी देवाची भुरगीं म्हणून. हालेलुया. देवाचो आत्मो आमच्या आत्म्याक आश्वास दिता की आमी देवाची भुरगीं म्हणून. हालेलुया. देखून रोमाकारा बरयल्या पत्रांत अध्याय 8 कित्याक तांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बिया बरी जिवनाक व्हरून पावयना, बगैर तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक अब्बा बापा म्हणून उलोवंक शिकयता. देखून आमकां बापा म्हणून शिकयलें कोणें? देवाच्या आत्म्यान. कोण कशें? कित्याक म्हळ्यार आमी जेजू क्रिस्ताची जावन आसा. देखून देवान आमकां ते एक भाग दिले, आमकां देवान अवकाश दिलो, आमकां ते आशिर्वाद दिले. वय देखून बगैर तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक अब्बा डॅडी म्हणून उलो करूंक शिकयता. बापा म्हणून उलो करचें करता. देवाचो हो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. देवाचो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. हें जावन आसा साक्ष रुजवात. देखून आमी देवाची भुरगीं. आतां आमी क्रिस्ता मारिपा देवाची भुरगीं जाल्या. वय बायबल सांगता सांज वंजलान अध्याय 1 कोणें ताका स्विकार केलें ती सगळीं देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें जोड दिले. हालेलुया. हालेलुया. देखून देवाचें उतर आमकां परत एपेजकारां बरयल्या पत्रांत कोलोस्यान बरयल्या पत्रांत अध्याय 1 कोलोस्य बरयल्या पत्रांत 21 आनी 22 कितें सांगता. 21 आनी 22 आमी एका काळार ताचे तावन पयस सरल्यान, तुमी एका काळार ताचे तावन पयस सरल्यात. तुमच्या खोट्या करण्या लागून तुमच्या काळजांनी द्वेश आठवून आसल्यात. पूण आतां क्रिस्तान आपल्या मरणा मारिपात ताचे कुडींतय तुमकां राज्य केल्यान आनी देवा समोर भाग्यवंत कातावीण निरापराधी कर्ण तुमकां भेटयल्यान. हालेलुया. हालेलुया. वय कितें आयज आमी भाग्यवंत कातावीण निरापराधी आमी देवा लागीं वचची वाट आमकां मेळ्ळी. हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हणलो जेजू. ताचे मारिपात मात्र आमकां वाट उक्ती जाल्या. म्हणजे मारिपात गेल्या कोणी बापा लागीं येवंक शकना. देखून आमी जेजू क्रिस्त मारिपात आज आमचे खातीर वाटो उक्ते जाल्यात. आमकां बंद आशिल्ले वाटो उक्ते जाल्यात. बंद आशिल्लीं दारां उक्तीं जाल्यान. हांवच दार. जेजू सांगता हांवच दार. देखून आमकां कितें परतूं वाचता आमी एका काळार ताचे तान पयस तुमी एका काळार ताचे तान पयस सरल्यात. तुमच्या खोट्या करण्या लागून तुमच्या काळजांनी द्वेश आठोवन आसल्यात. पूण आतां क्रिस्तान आपल्या मरणा मारिपात ताचे कुडींतय तुमकां राज्य केल्यान आनी देवा समोर भाग्यवान कातावणी निरापराधी करून तुमकां भेटोवन दिल्यान. वय भाग्यवान कातावणी निरापराधी. आज आमकां अपराधी म्हणटलो कोणीच ना. रोमाकारा बरयल्या पत्रांत अध्याय 8:31 सांगता थंयसर इतले सक्कड आमच्या दोळ्या मुखार आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत. जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. आपल्या काश्या पुता सयत बाकी दवरिनासतना आमा पसत समेस्ता पसत ताका सोडून दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या आसोवें हेर सगळें आमकां दिनासतना रावत. देवान विसरलेल्या विरोध फिर्याद म्हणटलो कोण, हाडटलो कोण. तिनी तिवन म्हूण देवान पैसा दिता तर तांकां गुन्हेगार करतलो कोण. तर आमी आज फ्री, आमी स्वतंत्र. आमकां देवान विसरून काडला. आमचेर कोण गुन्हे अपराध मानूं शकनात.
कारण आम्ही जेजू क्रिस्त मारी स्वतंत्र जाले त्या पदकांतले, त्या मेळेपणांतले, त्या वायटांतले सुरू जावन आयिल्ल्या सगळ्या मेळेपणांतले आज देवान आमकां भायर काड शुद्ध, नितळ, निर्मळ, निरापराधी, निष्कळंकान बापाच्या मुखार आमकां भेटोवन दिलां. देखून हांगासर परतून सांजवां केल्या उगडापणांत कितें सांगता पळया. सांजवां केल्या उगडापणांत अध्याय 1, क्रिस्त आमचो मोग करता. हालेलुया. क्रिस्त आमचो मोग करता. ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयल्यान आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां याजनीक राखुळी केल्यान. ताका जावं महिमा आनी पदवी सश्टांच्या सश्ट. आमेन. हालेलुया. आमकां एक ताच्या क्रिस्त रक्त मारपाक कितें केलां ताणें? रायकुळी केल्यान. एक याजनीक रायकुळी केल्यान. वय देखून परतून हांगासर आमी वाचता एपेसकारा बरयल्या पत्रांत आमकां परतून वाचूंक मेळटा कितें? अध्याय 1 4-5 मुखार सांगता. ताचे समोर हर्शिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्त सवय आमकां आसा त्या एकवटान सर्गींची सोर आत्मीक देणी आमचे वर वतून ताणें आमकां आशिर्वादान भरल्यान. हालेलुया. खंय आसलें आशिर्वाद? सगळ्यांनी होकडायलेलें, पूण आज आमकां मेळ्ळां. हालेलुया. आज आमकां मेळ्ळां हें आशिर्वाद. सर्गींची सोर देण्यानी भरलां आमकां. क्रिस्त सवय आमकां आसा एकवटान सर्गींच्या सोर देणे आत्मीक देण्यानी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादान भरल्यान. ताचे समोर भाग्यवन कातावीण जावच्या संवसाराचे स्थापना दिन क्रिस्तांत ताणें आमकां विंचल्यांत. वय भाग्यवंत आनी कातावीण. देखून आज पयलींच आमी वाचलें आमी निश्कळंक निर्दोशी भाग्यवंत कातावीण जावन जेजू क्रिस्तान आमकां देवाच्या मुखार बापाच्या मुखार आमकां अर्पीत केलां. आज देखून आमी सादारण न्ही. आज आमी सादारण मनशांनी आमकां उन्नत स्थानार बसयलां देवान. आमच्या समयेन आपलो जीव दिवन कुर्सार मरोन आमकां हें भाग आमकां एक हक्क ताणें जोड दिला. आज देखून आमी उंचल्या स्थानार बसून आसा. आमी उंचल्या स्थान म्हळ्यार हें स्थान कोणाकी म्हळ्यार संवसाराचो केदो व्हडलो अधिकारी आसूं दी त्या सगळ्या अधिकाऱ्यांच्या वयर आमी बसून आसा. आमी जेजू क्रिस्ता सवय सिंहासनाचेर बसून आसा. मुखार सांगता पळया अध्याय 2 सांगता थंयसर अध्याय 2:6 सांगता. क्रिस्त जेजू ते एकवटान जियेतले आमकां ताणें जिवांत उठयलीं. खंय जिवांत कशें जिवांत उठयलें? आमी पातकावरी मेल्ले. पातकावरी आमची कूड न्ही. आमचो आत्मो मेल्लो. आमकां परतून ताणें जिवांत उठयलें आनी ताचे सवय सिंहासनाचेर बसचो अवकाश करून दिलो. आज आमी खंय बसून आसा? सिंहासनाचेर बसून आसा. सिंहासन खंय? आमी सिंहासन म्हळ्यार वते हाचेर रुखाडाचें सिंहासन सोदूंक वचूंक आगे? खंय क्रिस्त आसा थंय सिंहासन आसा. खंय सिंहासन आसा थंय क्रिस्त आसा. खंय क्रिस्त आसा थंय त्या सिंहासनाचेर आमी बसला म्हळ्यार क्रिस्ताची उपस्थिती खंय आसा तें सिंहासन. देखून आमकां आज देवान त्या सिंहासना लागीं व्हेलां. हालेलुया. देखून त्या सिंहासनाचेर आमकां बसचें भाग दिलां. देखून सगळीं राज्यत्वां, प्रभुत्वां, अधिकार, पदवी ताच्या पांयां तळ गेल्या. कोणाच्या पांयां तळ गेल्या? क्रिस्ताच्या पांयां तळ गेल्या. सगळीं राज्यत्वां, प्रभुत्वां, अधिकार, पदवी ताच्या पांयां तळ गेल्या. वय सगळीं ताच्या पांयां तळ गेल्या. देखून आमकांय ताणें त्याच सिंहासनार बसयलां आनी आमच्या पांयां तळाय आमकां ती अधिकार, पदवी, राज्यत्वां, प्रभुत्वां तेंचं पांयां तळ घाल्लें. आमच्या पांयां तळाय जेजू क्रिस्तान खंय बरयलां पळया. एपेसकारा बरयल्या पत्रांत अध्याय 1:20 सांगता. हेच पदवेवर आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो आनी सर्गाराजान आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयलो. सोमेस्त प्राधान्य, अधिकाऱ्यां, पदवां, प्रभुत्वां वयर क्रिस्त आपलें राज्य चलयता. ह्या संवसाराचे ह्या फुडल्या संवसाराचे खंयचेच पदवे प्रास ताची पदवी वर्ती जावन आसा. सोर वस्तू ताच्या पांयां तळ घाल्ल्या. देवान ताका पवित्र सभेच्या मस्तकाक नेमलां. हालेलुया. देखून सगळें ताच्या पांयां तळ घालां. ताच्या पांयां तळ घाल्ले वरी आमकां ताणें ताच्या सिंहासनाचेर बसयलां. देखून आमी
आज तशेंच कित्याक म्हळ्यार त्या सिंहासनाचेर आसले वरवीं हे सगळे संगती आमच्याय पांयतळा आसात. आमी चिंतल्यार, आमी विश्वास केल्यार हे सगळे अधिकार पदवी आमच्या पांयतळा आसा. हालेलुया. कित्याक आमकां त्या जाग्यार बसलां जेजू क्रिस्तान, आमकां आमच्या समयान बसयलां. आमी पुराय होगडयलें. आतां परतून ताणें आमकां हें सगळें पाटीन दिलां. होगडयलें आमी, आमचे कडेन कांय नासलें. आमी ह्या संवसारांत आसलें. पळया हांगा देवाचे रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 5, रोमन्स अध्याय 5, रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 5:9 सांगता हांगासर, पूण आमी पातकी आशिल्ल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो मोग करता तें दाखोवन दिलें. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आमी आतां नितीवंत जाल्या, तर ताचे वरवीं देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत जावन बचावंक पावतल्या. आमी ताचे दुस्मान आसतना आपल्या पुताच्या मरणा मारिपात देवान आमकां राज्यीकरण घेतल्यांत जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आनी आमी जिवन क्रिस्त मारिपात ताचे तावन आनीकी चड विशेष तरान जोडतल्या. तितलेंच न्ही, सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राज्यीकरण घेतलेल्या देवा तें त्याच क्रिस्ता दिशी आमी संतोशान भरल्या. म्हळ्यार सगळें आमकां मेळ्ळां. हालेलुया.